वयता. वाव पण आनी कांदे बिने कांदे इतले सवाय ती पिशवी घेतली ती 20 रुपये फक्त इतले सवाय हांगा. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल. सो कालचो व्लॉग तुम्ही पळयला आसतलो. आमी खंय तरी वचपा आशिल्ले म्हणून सांगलेले आनी ही पळय आतां भायर सरले आनी गाडयेन पावले आमी खांडेपारा पावले सद्या तरी. आनी गाडी पळोवया अजून आमची काय कोण येवपा आसा तेजी व्हरपाची तेवूय खबर ना. सो गाडयेन बसतकीर सांगता तुमकां आमी खंयच्या गाडयेन वयता ती. गाडी सद्या आमी हांगा पार्किंगेक लायल्या. आनी खंय वयता रे, आमी भोंवपाक वयता न्हू रे. सो आतां आमी आमची कार थंयच लायल्या वाटेर आनी आतां म्हाज्या मिस्टराले मावशेले चेड्या वांगडा आमी वयता भोंवपा. आनी थंबनेलाचेर कळ्ळें आसता तुमकां आमी खंय वयता ती. सो आमी वयता बेळगांव न्ही रे अयांश. अयांश फर्स्ट टायम वयता. अयांश फर्स्ट टायम न्ही रे बेळगांव. ओके, अयांश आमचो फर्स्ट टायम वयता बेळगांव. अयांशाक आमी खबर ना, अयांशाक ल्हान फर्स्ट 1 वर्साचो काय 2 वर्साचो आसतना आमी मुर्डेश्वर मात गेल्ली आमी ते बी ट्रेनीन गेल्ली. आनी आयज फर्स्ट टायम आमी बाय रोड वयता बेळगांव. सो बेळगांव आमचें कांय काम ना, आमी बेश्टी भोंवपाक वयता. बेळगांव तेजें काम आसा, तेज्या मावशेच्या चेड्याचें कितें तरी खंय ताका कितें हाडपाक जाय खंय. सो आमी वयता. आतां हांव गेल्लें मे बी 5-6 वर्सां पयलीं, लग्न जावचे पयलीं गेल्लें तितलेंच. मागीर आमी खंयच भोंवना. सो आतां खूब वर्सान अशें हांव बेळगांव वयता. पळोवया कितलें डेव्हलपमेंट जालां बेळगांव. सत्तरी आनी 1 जाले सद्या तरी. आनी पळोवया आतां कितल्यांक पावता आमी बेळगांव. आम्ही बेळगांव सिटीन एंटर केला आणि आता झाल्या 3 जावन 10 मिनटां आणि भूक लागल्या चुरचुरून. भूक लागली सामकी. फायनली वायरलेस माइक येतं तुला.
तास आराम. फर्स्ट एक चार्जला 3 तास आराम देतो. हेलो माइक चेक. हेलो माइक टेस्टिंग. हेलो. शाळेसाठी वगैरे डिस्काउंट करून भेटेल. हे आरामसे मी 150-200 लोकांना देतो. सो फ्रेंड्स आम्ही हांगा हेका लागून येयली, आमकां लागून न्हू, तेजे मावशेचे डेंगली भायर. ओके तो घेवपाक येयले हांगा. M+ स्पीकर. अच्छा पेन ड्राइव पण सॉरी केबल माईक आहे. कॉर्डलेस माईक तुम्हाला नको आहे, सेल घालायचं नाही असं तुमच्याकडे, आणि किंवा 4 जण बोलायचे आहेत तर हे 2 माईकवर तुम्ही बोलू शकता. हा, आणि एक केबलचे माईक पण 2 लावतात. हेलो माइक टेस्टिंग. हेलो चेक. हेलो. सो फ्रेंड्स पयला आसतलो तुमी आमी कितें हाडपाक येयल्ली हांगा स्पेशल एम्प्लिफायर घेवपाक बेळगांव येयल्ली. सो ते काम जालें. आतां आमी सद्या आमी आतां कांयच खावना. आतां पयलीं आमी हॉटेल पळयता आनी पार्किंग मेन पार्किंगेक गाडी लायतली, मागीर आमी कितें तरी खावपाक वयतली आनी मागीर मातशी पासय मारतली. सो स्टे ट्यून. आमी ऑर्डर केला पुरी भाजी. अयेश खा पुरी भाजी खा मरे. मसाला डोसा हा तुका येयलो. मसाला डोसा येयलो तुका. पोळो खाता मरे खा. खा पुरी खा. कशी ये कैसा 150 150 का है. हाँ 150 कौन सा दिलेगी. जाता मरे 120 पळय येते व्हडले ठेले आसा ते थंय घेवपाचे कांदे येते पळय. हय कांयच कांदे हांगा 20 रुपये किलो आनी 5 किलो घेता. 30 रुपये खंय रे आनी हे 35. आनी हे बारीक आसते 25 रुपये. आनी हे फुडले गाइस टोमॅटो 15 रुपये किलो. दर असं मोडचे गाइस आले 100 रुपये किलो. ये पळय आमगे हमाली कशी वयता ते फुडें. ₹40 डझन. आम्ही पावली गाडये कडेन पावली
आणि इतले सवाय आसा न्हू सकाळी बीन येवपाचें अशें दिसता म्हाका. अर्दी बस सुद्दां ना सारकी आनी फक्त ह्यांच्या शूज इतले घेतले आनी कुंदा इलो घेतलो आनी कितें घेतलें आनी फ्रुट्स घेतले एप्पल आनी कांदे बिने. कांदे इतले सवाय आनी ती पिशवी घेतली ती 20 रुपये फक्त. इतले सवाय हांगा जातले फाटल्यान. स्विगी झोमॅटो सिटींतल्यान भायर सरली. आउट ऑफ द सिटी पावली. आता आमी खंय पावली? जांबोटी पावली. जांबोटी आता कितल्या पावता पळय. आता 6 जालें सारकी. सो आता घरा कितल्या पावता पळय. घरा म्हणल्यार आमकां आता पयलीं वचपा पडटलें खांडेपारा गाडी घेवन मागीर आमी वयतलीं घरा. सो मेळोया डायरेक्ट खांडेपारा. पावली आमी एक्झॅक्ट म्हणल्यार घरा पावना सारकी एक्झॅक्ट 9 जाली आमकां. आनी आतां खांडेपारा आसा. आमी आमचे गाडयेन बसल्या आनी तो गेला खंय तरी उदकाची बॉटल हाडपाक. इतले बेजार सामके. खंय दुसऱ्या वर्ल्डान खंय तरी पावली अशें दिसलें म्हाका. पॅरलल वर्ल्डान पावली आनी परत आशिल्ली तशी गोंयान पावतकीर मातशें वेगळें दिसलें आनी थंय मातशें वेगळें दिसतालें. सगळें खरें दिसत ना म्हाका स्वप्नान आसा कशें. आनी इतलें जाम जावना. सुशेगाद मजा येयली. आतां येतना मात आमी सारकी 5-5:30 भायर सरलेली आनी 9 जाली आमकां. आनी वयतना मात आमी 3 वरान पावली सारकी. साई सर्विसा कडेन पावली आमी आनी 9:30 जातली. 9:30 जातली सारकी. आमकां घरा वचून जेवता बिवता म्हटलें आनी न्हावपाचें आसा मेन. चला तर आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. बाय बाय. मेळोया नेक्स्ट व्लॉगान.